पुरुमेताचो बाजार कसो कितें आहा बाजार? आयज बाजार सारको थंड गो. आयज मिरची ना. सकाळी कोणाक मेवळ्या पळय ती मिरची. गांवठी मिरची. गांवठी. आतां कोणा कडेन मिरची ना. खूब कडेन ना कमी आहा. आमटानूय सारकी कमी. आमटानूय आयज 300 घातल्या आनी कोणा कडेन नाय बी तेवटे कोंबड्या वाटे. आतां कोण इल्ली कोण घेवन पडला तेंचे कडेन इल्ली आहा. कित्याक लागून मिरची कमी आनी? पावस पडलो न्हू, पावसाक लागून मिरची शॉर्ट जाली. आनी रेट कशी कितें आहा आतां? रेट आमची आहा गांवठी 1000 आनी भायली घाटी मिरची आहा 800, 700, 600 अशी आहा. आमची गांवठी मिरसांग 1000 आहा. खंयची हरमलची मोरजी? ना ना आमची आल्दोना हरमलची मोरजेची. पूण कमी आहा. कमी आहा वर्सार 80 पडटाले तशें मिरसांगेचे ना. सोलां कशी आहा? सोलां आहा 150 रुपया. नवी पोरणी नवी 200 रुपया पोड. आनी आमटाण? आमटाण 300 रुपया. 250 कोण घालता कोण 300 घालता. म्हणजे आमटाण न्हू कबार जाली आतां सगळ्यांची. आतां कोण इल्ली कोण घेवन पडला तेंचे कडेन आहा. बाजार सामको थंडथंड. कालच्या बाजारात लोक कोण नासलो म्हणल्यार मिरची खूब आसली. बाजऱ्याची आनी हरमल कशी आहा रेट? रेट कशी आहा? रेट 750 आनी 700 घातल्या. मिरची कमी आहा न्ही? न्हू कमी आहा न्हू. पावस पडला तेका लागून मातशें कमी आहा. कमी आसा आनी रेटूय वर्सा आमी 300 आनी बी घालता रे. 300 आनी 400 घालता. न्हू मातशी कमी आहा म्हणजे पळय रेट आहा. आनी बाकीच्यो कांदे बिने तशें? कांदे बिने आतां तेवटेन गेला कोण सवाय मी सांगता आमकां आमच्या वेपाराक उठोकूच मेळना. तांदूळ कसो आहा? 70 आनी आनी आमटाण चिचेची कशी? 250 किलो. 1 किलो म्हारग आहा न्ही? 300 रुपयांनी. काळिंग हे 200-250 रुपयान विकता. 200-250 300 बस. काळंगांचें पीक कशें आहा? काळंगाचें पीक म्हणजे पावस लागलो न्हू तेका लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जालो काळंगाक. बेल भायर सरलो तो बेलाक हें जावंकच ना. काळींग वाडकूच जायना जालें. सारे घालता तशें घालता ऑर्गनायज सारे सगळे आमचे कंपोस्ट. पोटॅक्स गुळी आनी उरये सारे मिक्स करून तेचेर आमी हें करतात. ह्या मारिना आमी स्प्रे बी करिना. फक्त ऑर्गनायज सारे आमचे करून हसाण्यांक पीक जास्त येवंक ना आमचे हेका लागून. पावस लागलो न्हू तेका वाळटी कशी जमनीक येयली आनी हसाण्यांक हे फावट पीक खूब कमी मागीर कमी भरपूर कमी आसा. इतलें कमी हसाणोय ना. मिरसांगूय कमी आसा. मिरसांगो ना खंयसरच मिरसांग जावना. मांद्र्या पासून मिरसांग जावना. हे फावट मांद्र्या पासून मिरसांग कमी आसा. तेका लागून कमी आहा बाजारान? हय बाजारान हे फावट कमी आहा मिरसांग. कालच्या शुक्रारा कमी आसली आनी आयजय कमी. भायली मिरसांग भरपूर येताली पूण अंदू ना जास्त नाच मिरसांग. ह्या 2 शुक्रारांक आतां कशें कितें रेट वाडटा काय देंवता ते आतां कितें जाला रेट देंवल्लो आसा. पयलीं 700 750 शिवोले केला तोच रेट आतां आमी धरून आसा 700 750. जायते वर्स जाले येवपा लागले. म्हणजे सासमा येताली म्हाजी म्हणजे मां येताली मागीर सुनी येताली. हांव सून तेंगेली. पुरुमेताक लागून बाजार आसा? होय बघताय जाय न्ही. पूण वेपार मातसो म्हारग आसा. मातशें स्लो सुंगट स्लो बांगडे बी चड आय पूण आतां थोडे जाली न्ही. आतां 212 म्हणल्यार अन्नाय 350 रुपया किलो. हे 250 रुपया पोड. मातशें बारीक आसा. आनी उकडो तांदूळ 80 रुपया पोड. आमटाण कशी आहा? आमटाण 250. चिचेची आनी आंब्याची? आंब्याची 200 रुपया पोड. सोलां कशी आहा? 150 रुपया पोड. आनी आगळ होतो 1 लिटराची तो कशी? 150 रुपया. बाजार कसो आहा पुरुमेत सद्या? गिरायक ना. ती म्हणटा कशी आहा? मिरची आनी एका 1000 सांगता मागीर कमी करून घालता. आनी आंब्याची सोलां? आंब्याची सोलां 250 रुपया 200 रुपया. पुरुमेताचो बाजार? मिरची आता जाग्यार 600 रुपया जाल्या. आमी विकता 700.
मिरची 700 मागीर कांदे जाले 500 रुपया आमी 600 घालता. आमचाण घालता 250 रुपया. हळसण 200 रुपया पड, सोलां 200 रुपया पड, आगळ 200 रुपया लिटर आनी तेळपाव 50 रुपया, तांदूळ 70 रुपया पड, ते तेळपाव 50 रुपया माव. सगळो वेपार आतां सद्या वाडलेलो आहा. कितें करया आतां सांग. बाजार कसो आहा? गिरायक बाजार ना मातसो हें आहा, कमी आसा, खूब कमी आहा. आनी लोक गिरायकय कमी आहा, खूब कमी आहा. कितें करया. न्हू आनी अंदू पळोवंक गेलें जाल्यार गांवठी मिरची खूब कमी आहा. कमी आहा, कांदोय कमी. कितें खूब म्हणजे खूब कमी आहा. पळय आतां फुडल्या विकाक येयले जाल्यार फुडल्या विकाक ती पावसाक लागून. हय पावस पडला. कशें मिरची कशी आहा गांवठी? मिरची हे फड आमची पयली 216 रुपयान किलो घातली. पयली रेट बरी आसली आणि आता 1200 आनी बी गेले. आता 700 750 हो रेट आसा. तरी आता देवची ना कित्याक पावसाचे दीस येयल्ले आसा. आणि सोलाचोय रेट आसा 200 रुपया वाडलो जाल्लो आहा. हळसाणो 300 रुपया, चवळी आसा मेरुला आहा 300 रुपया पोड, किलो आहा 400 रुपया. कांद्याची मोवळी आसा 700, 1700 अशी रेट मेळ्ळेली आसा. आणि काळंगाचो रेट आसा 200. स्वताची काळंगां म्हाजी आतां ती ताका रेट आसा. हे फळ म्हाका रेट बरो काळंगां मेळ्ळेलो 200, 250, 500. 500चे मेरेन हांवें काळी विकलेली आसा. आणि अशें करून शेतान काम करपाकय मजा येता. भुरगे बरे हें करता, एक्टीव जाता, शेतान काम करता म्हणून. अशें करून कशें कितें आसा? पुरुमेताचो बाजार पुरुमेताचो म्हणजे हो पुरुमेत जाता न्हू, पावसाचे सगळे आसा. पुरुमेत म्हणजे पावसाची तयारी करूंकच जाय. पावस येवच्या आदी सगळे आतां आमचो सगळो हिंदू लोक भायर सरता, पयलीं कोणूच सराना. आणि आता रेट मिरसांगाचो वाडच आसा दिसान दीस. आणि हे फावट आमकां पीक भरपूर ना कित्याक मिरची कमी आसा, हसाणूय कमी आसा, आमटाणय कमी आहा, सोलाय कमी आहा, काजूचोय पीक कमी आसा. खूब पावसाक लागून आमकां खूब हें जाल्लें. गिरायक कशें कितें? गिरायक जाता, गिरायक चालू आसा आमचें. गिरायक म्हणजे कितें तोंडा वयली मनशां आहा ती आमकां गिरायक दिता. गिरायकाचो आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. फक्त म्हारग जाले पासून पावसाची तयारी करून म्हणून ते आमचे हें करून करतात. इतले सांगून 2 शब्द म्हजे. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.